ज्या तरेन विशयाची चर्चा जाली त्या तरेन मागीर कशें आहा म्हजो रोल जो आसा लिमिटेड रोल आसा हांगा कशें आहा ज्या विशया संदर्भांत की आयटनान पयलीं म्हणजे बिफोर SMS सुरवात करी स्टेटमेंट जो केलो त्या विशया संदर्भांतली मागीर हांवें म्हजो कन्सेंट किंवा प्रेस घेवन किंवा पयले दीस हांवें सांगिल्लें आनी तोच विशय सत्ताधारी सगळे जे आमदार आसा तांणी धरलो आनी विशय आसा तो सभागृहाचो विशय आसा म्हणजे तो म्हजो पुरतो मर्यादीत विशय ना आनी त्यामुळे आज सगळ्या जाणांनी तोच विशय धरलो आनी त्यानंतर मागे शेवटची जो टप्पो आसा म्हणजे पयला अधिवेशन बंद केलें परत बंद करतले त्यानंतर की सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाचे सगळे हातूंतल्यान उलोवप जालें आनी चर्चा करतकच मागीर आमचे विरोधी पक्ष नेते बाबू इरी आलेमांव हांवें ताजेर स्टेटमेंट केलो आनी विजय सरदेसाईन स्टेटमेंट केलो आनी त्यानंतर मुख्यमंत्र्यान सांगलें तो विशय हो सोंपलो म्हणून सो विशय सोंपलो आयज सांग खबर फाल्यां सर आनी एक म्हणटात फुडें कशें पळयतले की तुमी आमदारांनी सगळ्यांनी शिस्त बाळगिची म्हणून नाही पळय एक गजाल म्हळ्यार शिस्त बाळगप कशें आहा कांय विधानसभेचे रुल्स रेग्युलेशन आसा ते खरें म्हळ्यार सगळ्यांनी समजून घेवपाची गरज म्हणजे कोण तरी गायड करता कोण तरी मिसगायड करता म्हणून ताचो स्टेटमेंट केल्लो जाल्यार म्हणजे आज जसं हें जालो पळय आयटना बाबतींत जालो पळय आयटना बाबतींत आनी 2-3 गजाली जावंक शकतात ते फुडें पूण ताणी इच्छान त्यो थांबल्यो म्हणून तो गजाल निभायलो आनी त्यामुळे म्हणजे अभ्यास करनासतना किंवा समजून घेनासतना हांगा आमदारांनी कशेंय वागचें न्ही कारण एक कशें आतां 2.5 वर्सां जाता म्हणजे 50% जरी आमदार जरी नवीन आयले जाल्यार तांकां शिकपाचो जो पिरियड आशिल्लो तो ऑलमोस्ट जाल्लो आसा म्हणजे हाजे नंतर हांव आनी शिकता अशें म्हणपाची पाळी आसूंक शकता त्यामुळे अजुनूय थोड्यो गजाली लक्षांत येता त्यामुळे जर हें सगळें शिस्तीन आनी जर सत्तान जर जायत जाल्यार सगळ्यांनीच जे विधानसभेचे रुल्स रेग्युलेशन आसा ते समजून घेवप नवे आमदार येयले तांकां तुमी ट्रेनींग बी कितें घेतलें अजिबात ट्रेनींग दिला न्ही तांकां विशय ट्रेनिंगात न्ही सगळ्यो गजाली मध्ये ट्रेनींग दिवंक जायना म्हणजे कामकाज जें रुटीन चलता तातूंत सिनियर लोक कशे वागता कितें आसा हे सगळ्यो गजाली आसा न्ही त्यो समजून घेवपाच्यो पूण हितून दूख दिसता सर की टायम वेस्ट जाता लोक जें कितें पळोवंक सोदता जें कितें घडटा तें पळोवंक सोदता तें गमावना आनी एजनमेंट जाता मागीर ते कितें म्हाकाय दुख्ख दिसता विधानसभेचें सत्र म्हणजे विधानसभेच्या बाबतींत आसा न्ही सबंद गोंयची जनता जी अलर्ट आसा म्हणजे आज कितें जाता आमचो आमदार कितें म्हणजे विरोधी लोक कितें उलयतले सत्ताधारी लोक कशे आन्सर करतले आनी कशे गोंयच्या विधायक गजाली खातीर कशे एक पार्ट आनी भाग जातलो अशें अपेक्षा आसा आनी केन्ना अशें कांय गजाली घडटा तेन्ना लोकांक दुख्ख दिसता आनी म्हाकाय दिसता की हें सुरळीत चलपा खातीर आसा न्ही म्हणजे आज ज्यो 2 दीस जाले गजाल जाली पूण फुडल्या दिसांक तरी सत्र आसा न्ही आयज सांग खबर थँक्यू